आमी सगळे आमच्या जिवितांत टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट करता वयर काय ना. टुडे इट इज हाय टायम वी मूव ऑन अँड वी यूज टेक्नॉलॉजी इन एनी फील्ड. टॅक्सी ऑपरेट करता तेन्ना तेणी टेक्नॉलॉजी वापरपा जाय. हायकोर्टाचे आदेश प्रमाणे आमच्या टॅक्सी भावांक मिटर दिल्लो, कोणें तो केन्ना वापरूं ना आनी तेजो उपयोगूच जावं ना. आनी ते सदांच तेंची एक आनीक मागणी आसली, आमकां इतले त्रासान घातले. रिकॉर्ड्स चॅक केल्यार आय इनहेरिटेड दॅट, हांवें ते मिटर सांगो ना. ऑलरेडी एवरीथींग हॅज मूव्ड फायनलायज करून म्हाजे कडेन आयली वेन आय बिकेम ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. ओके, नाव हॅविंग सेड दॅट I only want to say that they have to adopt technology. Technology means having your taxi on any app you want. You form your own app, no? I want 1 mile extra. I have said I will fund you if you people are going to have your own app. We need the data. Data is very important for future planning. Data is important to keep account. Data bank is important for safety. Point to point monitoring from where to where tourist has gone. How many trips that tourist has made, how it can be done. Should not all this be monitored? Now we had further consulted with all the all my ADTs, that is Assistant Director of Transport, all the officials as well as Director went around whole of Goa. सगळे असोसिएशनाक मेळ्ळो, सगळ्यांक तो मेळ्ळो. एकूच तेणें सांगलें आपण तुमकां फ्रीडम दितात पण तान एपान येया. Feedback is most of the majority of the taxi people want it. There is only a small section and perhaps some leaders who don't want it. I don't know what are the reasons. But sooner or later, when you say that we should adopt technology and the whole world is going on technology, we are doing. It is like saying, I am repeating again what I said earlier. कोण एक बरो शोरूम घालता, खूब खर्च करता, best of things he keeps in the showroom. Does it mean that nobody should go on an app and purchase something? Whether it is on the different apps that are there, whether Amazon or Snapdeal, Blinkit or various apps, किती app येयले आसा. Does it mean that because somebody has a showroom, इतलो investment केला, ॲपाचेर घरा कडेन वस्त पावता ती आमी हाडपाचें न्हू? This is a moot question. Answer is simple, yes, people should have the freedom. If they have a freedom to choose according to what is there on the app and decide आपल्या कितें जाय, why they can't decide which taxi they should take, with whom they should sit for a ride, and should they not see about the safety of theirs as well as of others? And I have seen, I am not advocating any taxi app operator. म्हाका क्रिटिसिजम येयले गोंयचे टॅक्सी पात्रांव स्कीम आमी केले, मागीर ती मुख्यमंत्री टॅक्सी पात्रांव स्कीम आमचे मान्य मुख्यमंत्र्यान सांगले पात्रांव करया तांकां, ड्रायव्हर मुडया नाका. वी कॉल्ड देम पात्रांव. टुडे वी हॅव मोर देन 3,700 पीपल ऑन गोवा मायल्स ऑन दॅट ऑन द स्कीम. पेडणेचे भुरगे आसा. एक टायमा असो प्रोपगंडा केलो, सगळे ते लोक भायले गोंयचे न्हू म्हूण. हांवें लिस्ट वाचले असेंब्लीन. 90% आमचे लोकल गोंयकार. एटलीस्ट 100 of them out of that or more than that, now number must I am giving old figures, त्यांचे टॅक्सीचे पैसे बोलले, इतले भाडे तेणी मारली on the app. So if they can do it, why others cannot do it? I am not forcing anybody. Don't go to Goa Miles at all. I am not advocating them. I am saying one of the operational app. That's why I am talking about Goa Miles. It is the only operational app which is operating in Goa, and it is 20% lower than the notified rate. So people are preferring it. आज प्रत्येक गोंयान ट्रान्सपोर्ट प्रॉब्लेम आसा. दोश येता आमकां, आमी कांय करना. When they are not ready to accept it, how can I force them? I am waiting for the good day when they themselves will come. होय आमी आपली ॲप करता, आमची ओन ॲप आसतली, आमी टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट करता. दॅट इज वॉट वी आर आस्किंग. आमी हिंगा तुका वच म्हूण सांगना, एकोडे वच म्हूण सांगना, अजिबान आमी सांगना. Yes, if they have slightly changed their mindset and if they allow technology to be adopted, problem automatically gets solved. It's not a rocket science that you need to solve the problem. So it's only a mindset it has to change. So तुमकां कितें दिसता, आतां जी लोकल टॅक्सीकारांची जी रेट आसा ती खंय तरी जास्त प्रमाणान आसा, ताका लागून हे अशें चल्लां, वो तेंच्यांनी आपली रेट देंवोवपाची गरज आसा. आनी जर तेंच्यांनी आपलो ॲप काडलो जाल्यार कशा तरेन तांकां फायदो जातलो? जे व्हायरल जायत आसा, एक व्हिडिओ येत आसा, टुरिस्ट एफेक्ट जाता ते
जे बोवाड करता तेजेर तांकां समजपा जाय. हांव कांय म्हणपाक सोदना. हांवें कितें म्हणल्यार ते रोखडे मिसअंडरस्टँड जाता म्हणटा हांव तांकां कितें कितें नांवां म्हणटा म्हूण. हांव कांयच म्हणपाक सोदना. तेणी स्वताचो अनुभव घेवपाचो. तांकां खबर आसा ट्युरिस्ट आज कितले कंप्लेन करता, कितले व्हिडिओ व्हायरल जाता आनी कित्याक ट्युरिजम आज मातशें सकयल पडलां, कित्याक पडलां ते सगळ्यान दोश कोणाचेर येता. आतां हें म्हणटाना म्हाका आनीकूय म्हणपाक जाय. आमी फक्त एक टॅक्सीचेच पळयता कित्याक टॅक्सी सगळे लागता, पूण गोंयान इवन हॉटेलवाल्यांनी बाकीच्या लोकांनी जे बिझनस आहा ट्युरिजम वेवसाय जे आसा तेणी मातशें चिंतपा जाय. अननेसेसरी डोंट हायक द रेट्स. The people will start going to other countries, which is already happening, and that's why you will have less count of tourists. अशें जाल्यार. So everybody has to think what is good for the sake of their business model, what is good for the sake of Goa and Goa at large, because Goa is dependent on tourism. So हांव म्हणपाक सोदना, तांकांच दोश दिवपाक सोदना, पूण टायम येयल्लो आसा. एक बरें थंड मनान तेणी चिंतपाक जाय, बाबा हे आमी केन्ना आमचें मन बदलतले, एपाचेर आमी केन्ना वतले. अवश्य तुम्ही तुमचे ॲप घाला मरे. देर आर सो मेनी एजन्सीज विल मेक यू अ गुड ॲप अँड गिव यू. देर आर वेरियस इश्यूज. हांवें तुका सांगला एकूच टॅक्सीवाल्यांकूच हांव दोश दिना, हॉटेलवाले आहात तांचे त्यांचे प्रायसींग हांवें पळयलां. इफ यू गो टू श्रीलंका, इफ यू गो टू अदर नेबरिंग टुरिजम प्लेसीस, बाली, म्हजे फ्रेंड कितलेशे वयता, हांवूय वयता. यू गो टू थायलँड, सो नायस रूम्स यू गेट एट 1/3 ऑफ वॉट इज द कॉस्ट इन गोवा. They should also think, no, why they are pricing it so high. Over exploitation, obviously. तेणी चिंतपा जाय कित्याक इतली पब्लिसिटी तांकां बॅड मेळटा आनी गोवा ओवर प्रायस म्हणटा. तेणी सगळ्यांनी विचार करपाची गरज आसा. सर आतां तुमी सांगलें की जे एन्क्रोचमेंट आसा रस्त्याचे ते सगळे इलिगल आसा ते काडचे म्हणून. आतां जो पंचायती आसा त्यो हे बांदपाक दिता आनी ते खंय तरी ह्या इलिगल हितून भ्रश्टाचारान मेळयले आसा. अशा परिस्थितींत जी पंचायत तांचेर कशी कारवाय करता, कितें करतली? एक आहा सगळे सरपंचांनी आनी तेंचे सगळे वांगड्यांनी तशेंच सेक्रेटरी पंचायतीन आनी सरकारान सुद्दां जे कोर्टाचो आदेश येयला तो सिरियसली घेतलेलो आसा. आमी सांगला आनी वयर आमची चर्चा जाली. मान्य मुख्यमंत्री आशिल्ले जे रोड सायड जे आसात शेतान कोणें बांदला असले डेफिनेटली काडपाक पडटले. आता बाकीचेय लोक आसात, बाकीचे लोक काडपाची गरज ना. ताका लोक सरकार प्रयत्न करता कशें तांकां लिगलायज करपाचें तें. कित्याक आख्खे गोंयान पळोवपाक गेल्यार ते आमी अदमासान एक सर्वे केल्ली तेन्ना मोर दॅन 70% गोंयकार आसा. हे पळय प्रोपागंडा चलता सगळे भायले हेय सारके न्हू. सो आमी गोंयकारांक त्रासान घालतले सगळे मोडून. व्हडली चडवड मुवमेंट स्टार्ट जातलो, एज्युटेशन स्टार्ट जातलें अशें केल्यार. लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम जातलो. गजाल चलता पंचायतीक हे लँड ग्रॅबिंग चड चलता. जे दिल्लीकार येवन लँड घेतात हेचेर कितें कारवाय? सी दॅट इज अ डिफरंट इश्यू. लँड घेवपाक कोण दितात मनीस जाय, कोण विकता तोय मनीस जाय. विकता तेणी चिंतपाक जाय कोणा विकता, कसो विकता. होगे तांकांच ब्लेम आनी दोश दिलो म्हूण जायना. आमीच विकता न्हू म्हणून ते येता न्हू घेवपाक. सर आता ते झडपीच्या इलेक्शन आसा कितले हे जालें झडपीच्या इलेक्शनाची तयारी? पयर मान्य मुख्यमंत्र्यान सांगलां न्ही झडपी इलेक्शन डिसेंबरान आमी घेतले म्हणून. पूण कितें घेवपाकूच जाय न्ही. इट इज अ कॉन्स्टिट्युशनल रिक्वायरमेंट. पंचायत राज एक्टान कधी चेंज बीन जावपाक झडपीच्या हितून तांकां जे रायट्स बीन थोडे कमी आसा ते बी दिवपाक लागून खूब बरें सरकार काम करता. तांकां सफिशियंट फंड्स मेळिल्ले आसा. ओदरूच हांवें उदाहरण दिलां जे म्हणटा पंचायतीक कांय पावर ना. कशें टेक्निकल सेल जालें तेन्ना फंड रोखडे काबार जातात. फास्ट ते काम करपाक लागलेले आसा. तेच भाशेन तेंचे आतां इवन टेंडरींग ते करपाक लागिल्ले आसात थ्रू द टेक्निकल सेल. सो इट इज पावर टू देम. कोण सांगता तांकां पावर दिवना.